समर्थ महाराज की श्री स्वामी समर्थ. श्री स्वामी समर्थ. तुम्ही सगळेजण आपुलकीन घरी वाट पळयता आजच्या या पुतळ्याच्या अनावरणाचे. आणि त्यानंतर जे ब्रह्मांड नायक जी मूवी आम्ही या मठातर्फे आम्ही काढलेली असा, तिथून आजच्या ह्या कार्यक्रमांक आमच्यामध्ये सगळे मान्यवर असा, सगळ्यांची नावां घेणं कार्यक्रमांक पयलींच आमकां वेळ जाल्लो आसा. आणि एक स्वप्न अशें आसलें, जशें गोंयकारान सांगलें की हो पुतळो जो आसा हे पुतळो अशें आसा की हे शिवोले हे वाठार हे शिवोले पुती उरोंक ना. आणि शिवोलचे हे भक्त म्हाका बाई दामूबाई विचारतालो की भक्त खंय खंयसून येता म्हणून. हांवें म्हटल्यार तुज्या वाठारांतले मडगांवचे सुद्दां भक्त हांगा म्हटलें येता. सो मडगांवचेच न्हू, सबंद गोंयच्या वाठारांतले भक्त हांगा येता. पळोवंक अशें जाल्यार आतां हे शिवोले हे मिनी अक्कलकोट जाल्ले आसा. जशें अक्कलकोटान डेवलपमेंट जाता, जसो अक्कलकोटान मोठो पुतळो आसा, तशी हो पुतळो आमी हांगा ह्या तुमच्या फुड्यान हांगा दवरलो आसा. म्हणजे हेचें आतां उद्घाटन जातलें. आणि त्यानंतर ब्रह्मांड नायक मुवीचे आमी तुमच्या समक्ष सगळें उद्घाटन जाल्या नंतर सगळ्यांनी ब्रह्मांड नायक मुवीचो सगळ्यांनी तुमी आस्वाद घेवचो. हांव जास्त टायम घेनासता, मागता सगळ्या आमच्या आजच्या मान्यवरां कडेन की आमी बेगीनच्या बेगीन आजचे हो कार्यक्रम आसा आमी सुरू करता. बड्डी भितर वच रे, बड्डी भितर वच. हाय मास्क होते अडंगे. जय स्वामी समर्थ. आज या गुरुपौर्णिमा एका व्यास पौर्णिमा म्हणून ओळखले गेले वता. अशा या शुभमुहूर्ताचे ब्रह्मांड नायक या शॉर्ट फिल्माचे हांगसर उक्तावणी जाता. त्याचबरोबर श्री स्वामी समर्थाची एक पूर्णकृती अशी भायर येदी व्हडली प्रतिकृती जाली, तिचें अनावरणय जालें. आणि त्याचबरोबर या सिनेमातल्या कलाकारांचे आणि बाकीचे तंत्रज्ञ जे आसात तांचो सन्मानय जालो. ह्या प्रसंगी माचयेर हजर आसात गोंय राज्याचे सभापती डॉक्टर गणेश गांवकर, ह्या सिने अभिनेते जे आमकां आज हांगा मेळिल्ले आसात ते बाबा अक्षय, त्याचबरोबर आमचे मित्र डॉक्टर चंद्रकांत शेटये, आमचे माजी मंत्री आणि शिवोलेचे माजी आमदार म्हजे मित्र दयानंद मांद्रेकर, या स्वामी समर्थाच्या या संस्थानाचे संस्थापक पासून आतापर्यंतचे प्रेसिडेंट बाब निलेश वेर्णेकर, आमी सगळे माचयेर जमिल्ले सगळे बशिल्ले सगळे म्हालगडे जांच्यांनी इल्ली आपली समिधा ह्या यज्ञान भितर घातल्या आणि येदो व्हडलो हो यज्ञ पूर्ण केला. फुडें बशिल्ले पत्रकार आणि माता बंधू भगिनी, खरें म्हळ्यार म्हजें आज भाग्य आसा की स्वामी समर्थाच्या ह्या मठान भितर येवन देवाचें दर्शन घेवपाचें. गुरुपौर्णिमेचो उत्सवाचें एक निमित्त आसा, पण त्या निमित्तान भितर मुर्ती कडेन एक मातशे 2 मिनटां दोळे भरून पळयले आणि मन समाधानान तृप्त जालें. जगान अनेक देवळां आसात, भारतांत तर खूब आसात. आणि त्या वेळाचेर आमी हे समाजातले जे बारीक लोक आसात ते आमी पापू बिरू, आमी सोमाराताम बाबा वतले,
मंगळारा गणपतीक वतले, बुधवारा आनी खंयच्या देवाक वतले, ब्रेस्तारा साईबाबा वतले, दत्तगुरू वतले, शुक्रारा लक्ष्मी देवळान वतले, शेनवारा मारुती देवळान वतले, आयतारा नुस्त्या बाजारान. पण हे सगळें करतना ह्या देवांचे आमी दर्शन घेवन आशिर्वाद घेवन त्याच बरोबर उत्सव करीत करीत आमी काही संतांचे ज्या विभुतींनी ह्या धर्तीचेर जन्म घेतला, ह्या भुमीचेर जन्म घेतला, तांच्याय बी दर्शनाक वता. साईबाबा, गजानन महाराज, स्वामी समर्थ हे सगळे अवतार. पण हे अवतार आमकां एक मार्ग दाखोवपा खातीर आशिल्ले हे गुरू. आणि ह्या गुरूं कडेन वतना आमी एकच ध्यास घेवन वता, तें म्हटल्यार आमकां शेवटी जो 2 शब्द जाय न्ही ते 2च शब्द, सूख आणि समाधान. जगातले खंयच्याय घरांत तुमी वचात, तांचे तकलेर आटली आसतल्यो, कितें नाल्यार कितें तरी आसतलें. ते भुरग्यांचें शिक्षण आसतलें, नोकरी धंदो आसतलो, ताणें अर्थप्राप्ती आसतली, नाल्यार कितें तरी आसतलें. पण हे सगळें ह्या संवसाराच्या गाड्यान भितर रेटलेलो जो मनीस आसा तो शेवटी खंय वता? तो शेवटी देवळान वता, देवा कडेन वता. हांव केन्नाय काही गजाली खूब कडेन हांसून म्हणटा, आमी म्हणटा बहुजन समाजातले लोक अशेय बी आसात. आमचे जर घरान जर समजा कितें तरी कटकट जर आसा जाल्यार ते कटकट जातकीर जर आमी कितें म्हणटा खंय बरो प्रसाद बी घातल्या बरें म्हणटा, आनी मागीर तो तें काम जायना किंवा काम जावपाक जाय म्हणून अमूक एक देवा कडेन प्रसादा वता, प्रसाद बी घेता आनी देवाचें काम जालें बरोबर तो म्हणटा देवाचो प्रसाद जालो 8 दिसान तुजें काम जातलें. बरें म्हयनोभर काम जावना आनी परत जर ताका वाटेर जर कोण तरी मेळ्ळो, अरे जालें रे तुजें काम? ना मरे. अरे तूं एक काम कर मरे, हांगासरल्यान थंय कारवारा बॉर्डरीचेर एक बरें देवूळ आसा, थंय एक बरें आसा, थंय जर गेलो तुजें काम जालेंच म्हणटा. मागीर तो दुसरे दीस गाडी घेता आनी थंय एका दिसान आमी देव बदलिलो पण आस्था बदलेली ना. आणि म्हणून केन्ना केन्ना विचार येता, ते विचार आसा ते शेवटी सूख आणि समाधानाचे, ते खंय तरी वचून आमकां प्राप्त करपाचे आसता. आणि म्हणून वक्ते कितें उलयतले ते आमकां मार्गदर्शन करतले. पण त्याच बरोबर एक म्हत्वाचो पॉयंट जो आसा तो स्टेट बँकेची बँक मेन ब्रांच आसा किंवा रिजर्व बँक आसा ती दिल्ली आसा, थंय गेल्यार पयशे मेळटात. पण थोडे ATM जे आसा ती वेगवेगळ्या जाग्यांनी खूब आसात. मागीर पयशां गरज जातकीर हांव वता आनी ते ATMा वता आनी ATM घालता आनी पयशे काडटात आनी तुका ते पयशे मेळटात, म्हळ्यार काम तुजें थंय जालें. तशेंच केदेंय व्हडलें अक्कलकोट थंय आसूं, तूं मिनी अक्कलकोट म्हण ना जाल्यार म्हणू नाका, पण ह्या ATMान येवन तूं हें कार्ड घाल आनी तुज्या मनांतली इच्छा प्राप्त कर. आनी त्या खातीर थंय वचपाची गरज ना आनी देवूय बदलपाची गरज ना. आनी म्हणून सुख समृद्धीचो समाधानाचो जो मार्ग आसता तो अशें ह्या मठान भितर सापडटा. आनी हे मठ जे 2008 पासून आतां पर्यंत हांगा जाला आनी हे जो व्हडलो वटवृक्ष जाला ताका हांव सगळे सभासद आनी मुख्यता निलेश वर्डेकाराक हाका मुद्दामून अभिनंदन करतलो. कदाचित हळू हळू निलेशी इतलो हें जावं जाला, चेंज जावपाक लागला, ताका त्या वेळार हांवें पळयल्लो तोच निलेश हांव वचून सोदपाक लागलो खंय आसा काय म्हणून. पळय दारण पळयतय मागीर वयर तेजे पळयल्यार की निलेश सगळो चेंज जाला. आतां स्वामीक पांय पडपाचो काय निलेशाक पांय पडपाचो ह्या प्रश्नाचेर जें हांव आशिल्लें. ही जी अनुभूती जी आसा ती खंयच्या ATM कार्डान वचून काडपाची गरज ना, ती निलेशान स्वता आपल्यान हांगा घेतल्या आनी स्वता त्या अनुभुतींतल्यान तो हळू हळू ह्या हातून भितर रुजला. आनी म्हणून ट्रान्सफॉर्मेशन जें आसा तें ट्रान्सफॉर्मेशन अशें मठान जाता, ट्रान्सफॉर्मेशन अशें देवळांनी जाता. देवळांनी फक्त 1 रुपया सोदलो मोडीचो किंवा 5 रुपयाचे कॉइन सोदले टर्न करून उडयले आनी 5 लाख रुपये मागले, हातून जायना. कारण आपण कितें दिता घालता आनी आपण कितें मागता त्या पेक्षा देवा कडेन जर सुख समाधान आनी दुसऱ्याचें कल्याण करपाचें ठिकाण किंवा कम्युनिटी सेंटर आनी बरें करपाचें जर हें करप जाल्यार म्हाका दिसता तो मार्ग एका दिसा गुरून दिल्लो हो मार्ग जो आसा तो घेवन आमी फुडें या. सगळ्यांचें कल्याण जातलें. जगाच्या कल्याणा संतांच्या विभुती म्हणटात, त्या विभुतीची एक विभुती हांगा आसा आनी खरेंच ताचो प्रत्यय येता. ताणें सांगिल्लें म्हाका 2 वर्सां पयलीं आयलें तेन्ना, तूं 2 वर्सां आयलें तेन्ना म्हणपाक लागलो फुडल्या वर्सा कित्याक तें पळया म्हणपाक लागलो म्हाका कांय लक्षान आयलें ना तें पयलीं. कित्याक हांवूय त्या प्रसाद पाकडी हांगाय काम जाता थंय कसलें चिंतपाचें विचारान गेल्लो. म्हणटा मागीर ह्या ATMाक कार्डान घालून पळया म्हटलें.
जाल्यार गेल्या वर्सा आयज जो तुमचे फुड्यान उबो आसा पळय न्ही त्या जाग्याचेर पावलो. प्रत्यक्ष केन्ना केन्नाय ह्या हातूंतल्यान भितर देव खंय येता आनी कोणाक आशिर्वाद दिता हें केन्नाच कोणाक कळचें ना. किंवा तुमच्या शेजाराक बसलो तो कदाचित वळखीचो आसतलो, म्हणजे आमचो शेजारी आसतलो वळखीचो, पण कदाचित तो आसपाना. कदाचित थंय स्वामी समर्थी घेवन ताजे रुपान बशिल्लो आसतलो, केन्नाच कळचें ना. तुज्या खांद्यार हात दवरलो तुमकां केन्नाच कळचो ना. तुमकां मागीर घरा कडेन वतकीर कळटलें. ती अनुभूती मागीर येता आनी चड ती मागीर 40 वर्सांनी जातकीर येता. ताजे पयलीं जे आसात न्ही ताजे पयलीं तर सगळे 40 वर्सां पयलीं आसता जय विठ्ठल आनी हरी विठ्ठल नेटान करता आनी मागीर जाम जालें मरे या मरे आतां हांव या मरे घरवया मरे म्हणटा, या मरे म्हणटा. पण ह्या सगळ्या हातूंत भितर परतून एकदां आयच्या दिसा हांव स्वामी समर्थाच्या चरणा कडेन नतमस्तक जाता आनी देवा कडेन मागता. हांगसर बशिल्ल्या सगळ्यांची अंडरलायन करता देवा कडेन. हांव उलयता पळय हांव अंडरलायन करून सांगता की ह्या सगळ्यांचे ATM म्हणजे मनाचे ATM आत्म्याचे कार्ड आसा ते घालते जे कितें मागिल्लें तें तुवें फुडल्या 5 दिसां भितर करून दाखय. हो चमत्कार तो दाखयतलो इतली म्हाका खात्री आसा. तुका समाधानाची व्याख्या घेवन हांगासरल्यान जो भक्त आयला तो आयज गुरू पौर्णिमेची दिसा गुरूचो आशिर्वाद घेवन वतलो. इतलेंच हांव सांगता. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. ब्रह्मांड नायक थंय आसा, ब्रह्मांड नायक हांगा